तर आयज तुम्ही सीएमांक मेळ्ळे लोकांक घेवन कित्याक टिचर? आयज आमी मुख्यमंत्र्यां कडेन आमी मागणी घाल्ली की आमचे कावरे पिल्ला रिवणा ह्या भागांतले ट्रक ओनर्स आसात, मायनिंग डिपार्टमेंट आसात, ह्या सगळ्या लोकांक 2012तल्यान कांय काम मेळना. आयज परिस्थिती आसा की ह्या लोकांचे जर ट्रक चलतले, इकॉनॉमी जातली किंवा घर चलतले जाल्यार ती मायनिंग ट्रान्सपोर्ट कॉमर्स जावपाक जाय, खंय तरी मुवमेंट जावपाक जाय आनीक एटलिस्ट डंप मुवमेंट जावपाक जाय. ह्या खातीर ती मागणी घेवन ते आयिल्ले. आयज मुख्यमंत्री खूब बिजी आशिल्ले कारण ते आयिल्ले सादारण ते 4 पूण आतां जाली 10, 10:30 जाली. आमी मुख्यमंत्र्याचे खूब आभारी आसा. कितली 10:30 जाली तरीकय तांणी आमकां एक वेळ दिलो आनी हांगा आमची घरांनी आयकून घेतली. म्हजे बरोबर आशिल्ले हे सगळे कावरे पिल्ला आनी करिवणा ह्या भागांतले तुगेले ट्रकवाले आसात. आमचे ट्रकवाले खूब फावटी म्हज्या घरा कडेन येताले. ते म्हणटाले की आमकां ह्या वर्साक एकूय ट्रीप जाली ना. आमी आमची वाहनां दुरुस्त केली, 1.5 लाख मोडले, टॅक्सीस, रोड टॅक्स भरले, ग्रीन टॅक्स भरले, मागीर बाकीचे जे इन्शुरन्स भरले, आमचे ट्रकाचे हप्ते भरले, आमचे टायर बाकीचे सगळे मेंटेनन्स केले. अशा पद्दतीन आमी आशेन रावताले. पूण ह्या वर्साक अजून पर्यंत एकूय ट्रीप मारली ना. म्हणून आमी ह्या मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना गेले, तांचे डेलिगेशन, मुख्यमंत्र्यांनी तांकां वेवस्थीत सांगलें की बाबा हांगा कित्या खातीर आमकां कसले आडखळी येतात. पूण आतां मुख्यमंत्र्यान परत एक फावटी मायन्स डिपार्टमेंटा कडेन ह्या येदे व्हडल्या रातीक उलोवन सांगले, डायरेक्शन्स दिल्ले आसा. जें कितें शक्य आसा एखादे वेळ डंप ट्रान्सपोर्ट करपाचे, डंप हें जाता, मुवमेंट जाता किंवा आमचे बाकीचे ब्लॉक्स आसात ताजें ऑक्शन जाल्लें, तांकां ताबडतोब कशें करपाक मेळटा एक्झिबिशन आनी हें म्हणजे मायनिंग कांय प्रमाणान तरी चालू जावपाच्या ह्या हाजेर आमी पावल्ले आसात. म्हणूनच आमी आयज हे लोक इतके पर्यंत रावल्ले आसात आनीक म्हाका दिसता की येता ते 15-20 दिसां भितर मायनिंग सुरू जावपाक जाय. मायनिंग म्हणजे एक्चुअल एक्झिबिशन आमी एक्सपेक्ट करनात. एक्झिबिशन वील स्टार्ट नेक्स्ट इयर. आतां ह्या ओगीक हें जावपाक शकना. ज्यो गोश्टी जावपाक शकतात त्यो डंप मुवमेंट, त्यामुळे आमच्या ट्रक ओनरांक काम मेळटलें. सो हांव मागता तुमचे आमचे सरपंच, उपसरपंच आसात आनी मायन्स जांचे कडेन खुबशे ट्रक आसा आनी ट्रकवाल्यांचे ते प्रतिनिधित्व करतात, सूर्यकांत नायक तांचे कडेन. तर सीएमान तुमकां कितें एक्चुअली? सीएमान आतां आमचे समोरूच मायन्स डायरेक्टरा कडेन उलोवणी केल्ली आसात आनी फाल्यांच्या दिसाक मायनिंग डिपार्टमेंटाचे जे हे आसात, ऑफिसर्स आसात, तांकां त्या डंपाचेर वचून विजीट कर आनी डंपाचें पोजिशन कितें आसा. जर ते डंप प्रायवेट डंप्स आसात आनी तांकां जर परवानगी दिवपाक मेळटा किंवा जे डंप्स आसात ते ऑक्शन करपाक जाय जाल्यार कितले फास्ट ऑक्शन करपाक जाय, ताबडतोब इमर्जन्सी मिटींग हें घेवन ताजेर एक्शन घेवपाक लागल्या. सो दॅट एटलिस्ट हाजो डंपांचो मुवमेंट जातलो आनी त्या ट्रकवाल्याक काम मेळटलें.